हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर काल पणजे जस्टीस फेर्दीन रिबेलोच्या मिटिंगेक गेल्लो. मिटिंगेक भोवसंख्येन लोक पळोवन खूब बरें दिसलें सारकें. गोंयचे हितचिंतक काल म्हाका ते मिटिंगेक दिसले. मिटिंगेक गर्दी, हॉल भरलेलें, आझाद मैदानाचेर गर्दी आनी सगळे आमचे गोंयकार जेंकां गोंयचो मोग आसा ते थंय पावल्ले. आतां ही मिटींग जी काल जाली ती आमी क्रांतीच्या मार्फत फुडें व्हरपाची गरज आसा. काल मिटिंगेक जें कितें उलयलें तें गांवांनी पावपाक जाय, लोकां मेरेन पावपाक जाय आनी लोकांक कळपाक जाय हे स्वार्थी राजकारणी आनी सरकार आयज गोंय कशें काबार करपाक उठल्या ते. काल ते मिटिंगेक जो स्लोगन आसलेलो इनफ इज इनफ तेचेर हांवें 2 शब्द बरयल्या. आनीक सोंसूं नजो 2 शब्द वाचून दाखयता. इनफ इज इनफ. Conversion of land, removal of river sand, destruction of wetland, burning of forest land. Enough is enough. We have to stop this trend. Filling of agricultural land, water bodies coming to an end. We are selling our land. Migrants are buying our land. Enough is enough. We have to stop this trend. आनीक सोंसूं नजो. गोंयान सगळे कडेन लागला उजो. गोंय काबार जाता तें पळोवन जीव दुखता म्हजो. खरेंच पर्यावरण काबार जाता तें पळोवन नजो. शेतां काबार जाता ती पळोवन नजो. रानां काबार जाता ती पळोवन नजो. दोंगर सोंपतना पळोवन नजो. न्हंय विकता तें पळोवन नजो. बांयी सुकतना पळोवन नजो. खरेंच आनीक सोंसूं नजो. इल्लीगल रेस्टॉरंट जळटा, जळटकूच ओनर पळटा. राजकारणी हप्तो घेता, तांकां सांबाळटा. हेंच्या आशिर्वादान दिल्लीकार आपलो धंदो चलयता. CRZान दिल्लीकार धंदो चलयता. ल्हान भुरग्याचो आयज रेप जाता तें पळोवन नजो. मॉलेस्टेशनां जाता ती पळोवन नजो. बायलांचो छळ जाता तें पळोवन नजो. गोंयच्या चलयेचो मर्डर जाता, तिची कूड बिचार मेळटा. आयज सुद्दां तिची फॅमिली नेयाक रावता. गोंयान हें कितें चल्लां तें पळोवन नजो. कोळशान लोक त्रस्त आसा, पोल्युशनान दुयेंस सोशीत आसा. कितलेच लोक कॅन्सरान मेल्ले आसा. ल्हान भुरगीं आवयक सांगता, आई हो कोळशाचो वास सोंसूं नजो. श्वास घेवं नजो. आई श्वास घेवं नजो. जीव वयता म्हजो. ह्या कोळशाच्या वासान जीव वयता म्हजो. आयज कन्वर्जनां पळोवं नजो. वेटलँडां काबार जाता ती पळोवं नजो. वॉटर बॉडीज सोंपता ते पळोवं नजो. मँग्रुव्ज काबार जाता ते पळोवं नजो. बिचार रिटेनिंग वॉल येता ती पळोवं नजो. कसिनोचें अतिक्रमण मांडवीन पळोवं नजो. मायनिंगा खातीर रानां काबार जाता ती पळोवं नजो. मांडवीन पोल्युशन जाता तें पळोवं नजो. रस्त्या सायडीक कचरो दिसता तो पळोवं नजो. पणजेन पोल्युशन वाडलां तें पळोवं नजो. म्हादईचो सौदो करता तें पळोवं नजो. सत्तेच्या आशेक म्हादई विकता तें पळोवं नजो. म्हादईच्या नांवार राजकारण करता तें पळोवं नजो. टायगर रिझर्वाक सरकारूच अपोज करता तें पळोवं नजो. 70च्या रानांनी लागला उजो. आयज गोंयकारांनी भायर सरपाची गरज आसा. चिमलकारांक सपोर्ट करपाची गरज आसा. आयज सगळे गांव शहरान बदल करपाचो ह्या सरकाराचो प्रयत्न आसा आनी हो प्रयत्न आडोवपाची गरज आसा आनी तेच्या खातीर आमी सगळ्या गोंयकारांनी एक जावन भायर सरपाची गरज आसा. कालची जस्टीस फेर्दीन रिबेलोची मिटींग खूब बरी जाली. देव बरें करूं.